नमस्कार. आज आमी हांगा नोनूज विलेज हाज्या खासा बनयल्ल्या स्टुडियोन आसा आनी आमच्या मदीं आज राजेश तुळशीदास कळंगुटकार हे युवा अशे एक बरे समाज कार्यकर्ते आमच्या मदीं आसा. वास्तवीक राजेश हांची वळख करून दिवपाक बहुतेक लोक राजेशाक वळखतात ताजे विविध अशा कार्यां. राजेश बाब सामाजीक, आर्थीक, शैक्षणीक आनी तशेंच धार्मीक तशेंच इतर क्षेत्रांत सामको ताजो भरपूर वावर आसा आनी सातत्यान ताजो हो वावर आशिल्ल्या कारणान त्या गोंयच्या साबार अशे कोणशांनी तांकां बरीच नामणां मेळिल्ली आसा. आज तांचो वाडदिवस. आज तांच्या वाडदिवसाच्या निमतान आमी तांचे कडेन थोडीशी भासाभास करुया. तर आमच्या मदीं आसा बाब राजेश तुळशीदास कळंगुटकार. राजेश नमस्कार. नमस्कार. राजेश बाब, तुमकां नामना गोंयभर बरीच आसा. तुमी विविध क्षेत्रांत वावुरता आनी जाणा म्हाका एक सुरवात सांगा तुमची. सुरवातीक तुमचें शैक्षणीक क्षेत्र कशें आशिल्लें, म्हणजे कशा क्षेत्रांतल्यान शैक्षणीक कशें तुमी घेतले आनी कशें फुडें पावले शैक्षणीक क्षेत्रांत? म्हजो जन्म एक ल्हानशा गांवांत हातुर्ली मय हांगासर जालो आनी त्या उपरांत म्हजें जें सुरवातीचें प्राथमीक जें शिक्षण जालें तें सरकारी प्राथमीक शाळा हातुर्ली. तेच्या नंतर म्हजें जें माध्यमीक शिक्षण जालें तें विजयानंद हायस्कूल तिखाजन. तेच्या नंतर उच्च माध्यमीक शिक्षण जालें तें श्री शांतादुर्गा हायर सेकंडरी स्कूल बिचोली. तेच्या नंतर मागीर गव्हर्मेंट कॉलेज सांखळी. त्यानंतर मागीर गोवा युनिवर्सिटीन हांवें M.Com केलें. त्यानंतर हांवें MA इन इकॉनॉमिक्स, MA इन सोशियोलॉजी ह्या विशयांनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें. मागीर B.Ed बॅचलर इन एड्युकेशन हें जें शिक्षण क्षेत्राक जाय तें एड्युकेशन केलें आनी तेच्या नंतर मागीर मास्टर्स इन बिजनस एडमिनिस्ट्रेशन MBA ही पदवी मेळयली. आनी हें सगळें जें करता आसतना हें सगळें करतना हांवें म्हजें जें कार्य, समाज कार्य म्हणा किंवा इतर जें कार्य आसा हें चालूच आसतालें. आनी कांय शिक्षण ज्यो पदवी हांवें घेतल्यो त्यो सर्विशन आसतना बीन घेतल्यो. राजेश बाब, तुमची ही शैक्षणीक पात्रता खूबच आसा. हें शिक्षण घेवपाक तुमकां त्या वेळार म्हणजे 10वी नंतर कोणी प्रोत्साहन दिलें? सांगपाचें म्हणजे की आमच्या फॅमिलीन पूर्ण जर आमचें कुटुंब पळयलें किंवा फॅमिली जर पळयली जाल्यार हें अशें एड्युकेशन म्हणजे ग्रॅज्युएट म्हाका दिसता जावपी हांव पयलोच भुरगो आसलेलो. म्हाज्या नंतर मागीर म्हज्या भयणीन ग्रॅज्युएशन केलें. कारण तशें पळोवंक गेल्यार आमचें कुटुंब हें एक शेतकरी कुटुंब आनी आमच्या पयलीं जास्त करून शिक्षण हें म्हणजे पोस्ट ग्रॅज्युएशन अशें कोणी घेवंक नासलेलें. पूण म्हजे वडील आनी आई आनी म्हजे बाकीचे जे म्हजे मावशी म्हणा किंवा मावसो हेंच्यांनी म्हाका बऱ्यापैकी प्रोत्साहन दिलें की शिक्षण हें घेवपाक जाय आनी आमचो ल्हान समाज आसा तेंच्यांनी शिक्षणाचेरूच फुडें सरचें असो एक तेंचें एक त्या वेळा वयलें एक प्रोत्साहीत म्हणटा तें उतर आसतालें. आमकां तें गायडन्स आसतालें आनी तें तकलेन धरून आमी हें शिक्षण पूर्ण करूं शकलो. तुमी बरीच पदव्यो घेतल्यो आनी मुख्य म्हणजे तुमी शिकया. तुमी शैक्षणीक क्षेत्रांत आयले तें म्हळ्यार टिचराच्या हातूंत क्षेत्रांत आयले. आनी हो टिचर म्हणजे असो जॉब आसा की जितलें भुरग्यांक दिता तितले भुरगे फुडें वता. आनी तुमचे कडेन ती कला आसपाक जाय. कितें आसा, भुरगो प्रत्येक भुरगो हुशार आसता असो ना. फाटल्यान लास्ट पाकार बसलो की तो भुरगो ढ अशें सोडून देवना, पण प्रत्येक भुरग्याचेर कशें कॉन्सन्ट्रेट. सो हे भुरग्यांक तुमी जेन्ना टिचर म्हणून जाले आनी तुमकां टिचर अशें जावपाक कित्याक जावचें अशें कित्याक? की हांव पयलीं पासून म्हणजे म्हज्या फॅमिलीनसून म्हजे बाबा म्हणा किंवा म्हजे काका नाटक क्षेत्रांत आसलेले. म्हणजे नाटकांनी भाग घेवप, गांवची नाटकांनी म्हणा हे आमचे जी गांवांत जातालीं नाटकां ते सगळे जाण भाग घेताले. आनी तितून हांवूय बीन मागीर जेन्ना बाबा बीन करता तेंच्या बरोबर हांव म्हणजे अशें जातालें की गांवांत आमचे हौशी नाटकां जातालीं तेन्ना वर्साक 2 किंवा 3 फावटी सुद्दां नाटकांनी भाग घेवचो पडटा. म्हणजे ती एक फुडें वचून स्टेजीर वचून हें करप तें आसलेलें तकलेन. आनी मागीर अशें जालें की जेन्ना हांवें पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाचें थारायलें कॉमर्सान तेन्ना एक तकलेन थारायलें की ना हांव शिक्षक जातलों.
आनी ताका लागून जेन्ना हांवें म्हाका दिसता एडमिशन घेतलें, कारण एक गोश्ट मुद्दामून सांगता तुमकां, हांव ग्रॅज्युएशन जाल्या उपरांत म्हाका टॅल्कोन सर्वीस मेळ्ळी. म्हजे कडेन जायना जालें तें, कारण म्हजे तकलेन एक वेगळोच विशय आसलेलो आनी वेगळेच विचार आसलेले. हांवें ती बरी सर्वीस 3-3.5 म्हयन्यांनी सोडली, रिजायन दिलें. पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक एडमिशन घेतलें, कारण एकूच तकलेन विशय आसलेलो की म्हाका टिचर जावपाक जाय. आनी म्हणून मागीर पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें, कारण कशें आसलेलें की कोण जाणा कितें म्हणून त्या वेळार तें क्लिक जालें आनी एक विद्यादान करचें अशें तकलेन आसलें. कारण आमच्या फॅमिलीन कोणूच नासलेलें शिक्षण क्षेत्रांतसून. हांव म्हाका दिसता पयलो शिक्षण क्षेत्रांत काम करपी, आनी तशा हितून मागीर हांवें तें शिक्षण घेतलें. मागीर B.Ed जालें आनी तितूनसून मागीर शिक्षण क्षेत्रांत फुडें पावलो. मी शिक्षण घेतलें, पण तुमकां ही शिक्षकाची नोकरी मेळपा खातीर चड त्रास पडले काय सहज अशी तुमकां मेळ्ळी? ना, हांव सांगपाचें म्हणजे जाल्यार हांव सद्या डॉन बॉस्को हायर सेकंडरीन असो लेक्चरर म्हणून काम करतां. पण तांची एक पद्दत आसा की ते मॅरिटाचेर घेता. आनी म्हाका दिसता हांव जेन्ना त्या इन्स्टिट्युशनान हांवें केन्नाच पावल सुद्दां धरूंक नासलेलें. हांव इंटरव्यू केला, म्हणजे एप्लिकेशन दिवपाक गेलो तो पयले फावट. पण तेंची एक पद्दत आसा, तांकां जर बरे मॅरिटोरियस जर भुरगे मेळत जाल्यार ते घेतात. आनी तेंच म्हजी जी पद्दत आसली शिकोवपाची, जे कारण तेंच्यांनी लेसन ऑब्जर्व केलो आनी तेच्या नंतर मागीर तेंच्यांनी ठरयलें की हो कॅन्डिडेट रायट आसा. आनी त्या प्रमाणे म्हाका, कारण म्हजी थंय वळख कांय नासलेली किंवा तशेंच इन्स्टिट्युशनान केन्ना पावलू धरूंक नासलेलें. आनी तेंच्यांनी टोटल मॅरिटाचेर म्हाका डॉन बॉस्कोन सर्वीस दिली. हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा तेंचें, कारण तेंच्यानी खरें टॅलंट्स पळोवन म्हाका सर्वीस दिली. आज तुमी खंयचो सब्जेक्ट हँडल करता? हांव बिझनस स्टडीज, कारण म्हजें पोस्ट ग्रॅज्युएशन एडवान्स अकाउंटन्सीन पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलां आनी बिझनस स्टडीज हो सब्जेक्ट हांव गेली 20-25 वर्सां जालीं शिकयता. हें शिक्षण म्हणजे भुरग्यांक शिक्षणाक दिता आसतना तुका कितें त्रास जाता किंवा भुरग्यां कडेन तुमी कशें कॉपरेट आसता, कशें कितें जाता तुमच्या कडेन इंटरॅक्शन कशें कितें? ना, कशें आसा खबर आसा की हांव, म्हाका दिसता पयलीं जेन्ना हांव शिकतालो त्या वेळार सुद्दां म्हजे कडेन त्यो सगळ्यो क्वॉलिटी, म्हटल्यार तुमी थोडीशी ती नॉटीनेस म्हणा, आमची मस्ती करपाची, हें सगळें हांवें म्हाज्या स्कूल लायफान किंवा कॉलेज लायफान ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्या. पूण खंयच्या भुरग्याक कसो हँडल करप, कशी माया दाखोवन, कशें हें करून ताजे कडसून काम करून घेवप, शिकून घेवप, हें म्हाका बऱ्यापैकी खबर आसा. कारण बऱ्याचशा वेळार अशें जाता की कांय भुरगे खूब मस्ती आसता क्लासीन, पूण तांचें म्हजे कडेन रिलेशन बरें आसता. कारण कशें आसा की प्रत्येक भुरगो हो वेगळो आसता. आमी म्हणटा एवरी पर्सन इज युनीक इन दीस वर्ल्ड, आनी ताका वेगळे पद्दतीन हँडल करप हो म्हटल्यार खरो टॅलंट आनी खंय खरी गुणधर्म हो टिचरान आसपाक जाय. कारण सगळे भुरगे हे समान आसूं शकना. प्रत्येक रोगाक जशें वेगळे वेगळे औषध आसता, तशें प्रत्येक भुरग्याक हँडल करपाची सुद्दां वेगळी तरा आसता. आनी तें म्हाका दिसता हांव ल्हानपणान हांव ते सगळ्या हितूनसून मस्ती करप, हें कशें, हें सगळें म्हाका खबर आसलें, कारण हांव बऱ्या तरेन हँडल करता. सो आमी B.Ed करता आसतना चायल्ड सायकोलॉजी लागता पळय, हय, ताजो फायदो जाता ह्या भुरग्यांक हँडल करपाक? हय, नक्की. कारण चायल्ड सायकोलॉजी ही प्रत्येक शिक्षकाक खबर आसपाक जाय. आनी आमकां खबर आसा की आमकां एक तो सब्जेक्ट आसतालो B.Ed करता आसतना, चायल्ड सायकोलॉजी. आनी त्या चायल्ड सायकोलॉजीचो जशी आपली भुरग्यांची सायकोलॉजी समजून घेवप, जशें हांवें पयलेंच म्हटलें की प्रत्येक भुरगो हो वेगळो आसता. जशें आमी अशें म्हणटात की प्रत्येक झाडाचें प्रत्येक पान खंय वेगळें आसता, तसो प्रत्येक भुरगो हो वेगळो आसता. आनी त्या प्रत्येक भुरग्याक वेगळे पद्दतीन हँडल करचो पडटा. आनी ताका लागून चायल्ड सायकोलॉजी आमकां सब्जेक्ट शिकयता, ताचो आमकां बऱ्यापैकी उपयोग जाता आनी उपयोग करून घेवपाक जाय.